जेजूक आमच्यामध्ये येवकार दिताना आमी गीत गावया R4 बापाच्या एकल्याच पुता. बापाच्या एकल्याच पुता स्वर्गीच्या बोलेस्ट्रासा स्वर्गार्थान देवून आयलाय संवसारान माथो घालाय. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. वास्तुऱ्या स्वर्गार रस्त्यार बुकेचे सोंपले सुस्कार. उड्याचे घेतले रुपणे जालोय तूं जेवण आमचें. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. पातकी मनशाक स्वर्ग फावो करूंक बापान आपल्या एकल्याच पुता जेजूक धाडलो. स्वर्गीची वाट जेजून आमकां दाखयल्या. बापाच्या उजव्याक तो स्वर्गार बसला. बापाच्या एकचारान तो जियेता आनी ह्याच बापाच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकचारान आमकांय वांटो ताणें जोडून दवरला. एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार पावतल्यो. हो क्रिस्तांव जिविताचो बोरवोसो. जेजू आमच्या दोळ्या मुखार जिवो आसा आनी तोच जेजू मिसाचे बेटेन आमच्या काळजान येता. स्वर्गीच्या जिविताचो आवंडो, स्वर्गीच्या जिविताची रूच तो आमचे भितर घालता. ह्याच जेजूक ह्या वेळार आमच्या काळजाचो नमस्कार, आमच्या जिविताचो नमस्कार, आमच्या कुटुंबाचो नमस्कार आमी करुया. आमची मान बागोवन जेजूक आमचो नमस्कार करुया. My home is in heaven. I am just traveling through this world. मोगाच्या इश्टानो, आमचे सासनाचे ठिकाण जावन आसा स्वर्ग. आमी फकत ह्या संवसारांत यात्रेकारां आनी जेजून आमकां हे स्वर्गीचें जिवीत आपल्या मोरना आनी जिवनपणान जोडून घेतला. आमच्या बावतिजमा दिसातान
आम्ही स्वर्गींच्या राजाचे दायजी. ह्या पासत खुशाल जावया, देवाक आर्गां दिवया. आमचें जिवीत मोरून सोंपना, पूण देवा बरोबर आमी सासणांक जियेतले हें सोत ओळखून घेवया. Heaven will be inherited by every person who has heaven in his soul. Heaven will be inherited by every person who has heaven in his soul. ह्या संवसारान जियेतना तुज्या काळजान, तुज्या ओतम्यान तर स्वर्ग ना, मेल्या उपरांत आमकां स्वर्ग मेळचो ना. ह्या संवसारान आपल्या काळजान, आपल्या ओतम्यान जो मनीस स्वर्गीचें जिवीत सांबाळटा तोच स्वर्गार वेतलो. असो उगडास करता आमकां मोगाच्या इश्टानो की स्वर्ग आमचे भितर आसा. स्वर्ग दर एका मनशाच्या जिवितान आसा. Heaven is within me. Heaven is within my soul. Heaven is in my heart. आणि ह्या पासत जेजू म्हणटालो, तुझें काळीज तर नितोड निर्मळ, देव त्या काळजान जियेता. मोगाच्या इश्टानो, ह्या वेळार स्वर्गींच्या जिविताचो बोरवोसो आमकां दिल्ल्या खातीर आनी आमचे भितर, आमच्या काळजान, आमच्या ओतम्यान स्वर्ग आसा देखून, देव आसा देखून खुशाल जावया. आनी हेंच गायन करून ह्या वेळार बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची वाखाणणी आमी करुया. Kingdom of our God is here, heaven is in my heart. The presence of His majesty, heaven is in my heart. And in His presence joy abounds, heaven is in my heart. The light of holiness surround, heaven is in my heart. Everybody singing, oh, heaven is in my heart. Oh, heaven is in my heart. His precious light on me He spent, heaven is in my heart. To give me life without an end, heaven is in my heart. In Christ is all my confidence, heaven is in my heart. The hope of my inheritance, heaven is in my heart. Oh, heaven is in my heart. Oh, heaven is in my heart. Each day that passes by brings me closer to heaven. Each day that passes by brings me closer to heaven.
दर एक दीस दर एक घडी म्हज्या जिविताची जी पासार जावन वेता ती म्हाका स्वर्गाक ओदीक लागीं हाडटा. ही उतरां आमकां उगडास कोत्ता की दर एका मनशाच्या जिविताचो हावेस, दर एका मनशाच्या जिविताचें सोपन, दर एका मनशाच्या जिविताचो आवंडो जावन आसा स्वर्ग. कोणूच मनीस ही फेर्नान वचूंक सोदिना. दर एका मनशाक स्वर्गार वचूंक जाय. हो स्वर्गींचो आवंडो देवानूच दर एका मनशाच्या काळजान घाला. Every man longs to be in heaven with God. There is a deep desire within every human person to be in heaven with God. तुजे भितरूय हो आवंडो आसा स्वर्गार वचपाचो, तो ओळखून घे. Thank God for giving you this desire to be with Him in heaven. जेजूच्या एकचारान जियेता तो मनीस सासणांक बापाच्या एकचारान जियेतलो. जेजू आमकां अशें म्हणटालो, जी कोण म्हाका आपलो सोरवंडार म्हूण मानून घेतात, जी कोण ह्या संवसारान म्हाका वळखतात, तांकां म्हज्या बापा मुखार हांवूय वळखतलो. पूण जी कोण ह्या संवसारान म्हाका वळखनात, तांकां म्हज्या बापा मुखार हांवूय वळखचो ना. मोगाच्या इश्टानो, जेजूच्या एकचारान जियोप म्हणल्यार स्वर्गार जियोप. स्वर्ग एक सुवात न्हय, पूण स्वर्ग म्हळ्यार देवा लागीं संबंद, सासणाचो एकचार. Heaven is communion with God for eternity. आनी हो एकचार जोडूंक बापान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक आमकां दिला. जेजून आमकां म्हणलां, हांव वाट, हांव सोत आनी हांव जिवीत. कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. Jesus says, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. स्वर्गींच्या जिविताची वाट आमी चलूंक सोदता जाल्यार जेजू भायर ती आमच्यांनी चलूंक जायना. If you want to be in heaven, you have to be always in union or communion with Jesus. जेजू भायर आमकां जिवीत ना हें ओळखून घेवया. जेजू म्हणटालो, हांव दाक वेळ तुमी फांटे. तुमकां तर सासणाचें जिवीत जाय, म्हाका चिटकून रावात. होच गूट ओळखून घेवन आमी गायन करतले. तुजे भायर म्हज्या देवा
शांतीना म्हज्या ओतम्यांक ह्या उतरांचेर नियाळ करून हें गायन आमी करुया. तुझे पाय मोच्या देवा शांतीना मोच्या ओतम्या तू एकलोच म्हाका राखताय तू एकलोच आदार दिताय तू एकलोच मोचें कोडो तू एकलोच मोसो तारू तू एकलोच मोसो किलो तूच म्हाका तिरगोट करता तुझे पाय मोच्या देवा शांतीना मोच्या ओतम्या तू एकलोच म्हाका राखताय तू एकलोच आदार दिताय. लिझियोचें बागीवोन तेरेज अशें म्हणटालें, I will spend my heaven doing good on earth. I will spend my heaven doing good on earth. स्वर्ग आमचे भितर आसा आनी मनीस आपलें जिवीत मोगाचें करता तेन्ना मनीस ह्या संवसारांत आसतनाच स्वर्ग जियेता. मिसार जेन्ना आमी जेजूक आमच्या काळजांत घेता देव आमकां स्वर्गीच्या जिविताची रूच आमचे भितर घालता. जे भाशेन मिसार आमी जेजूच्या मांसा रोगतान वांटो घेता जेवणाक बसता देवाच्या तेच भाशेन देव आमकां एका जेवणाक बसयतलो. बऱ्या बऱ्या जिन्सांचें जेवण देव आमकां वाडटलो. स्वर्ग म्हळ्यार एक जेवण कशें देव आमकां जेवणाक बसयतलो आनी आपुणूच भोंवून आमची सेवा करतलो. आमच्याच जिविताचेर थोडो नियाळ करुया आनी आमकांच विचारुया, ज्या स्वर्गाक हांव आशेतां तो स्वर्ग ह्या संवसारांतूच हांव जियेतां काय सासणांक देवाच्या एकचारान जियोंक हांव आशेतां त्याच एकचारांत ह्या संवसारांत हांव जियेतां काय Am I making efforts to live in communion with God here on earth so that in eternity one day I may live in communion with God?
थोड्योशो आमच्यो गरजो ह्या वेळार जेजू मुखार आमी दवरतले. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावडी. जेजू म्हणटा, तुमचें मन बदलल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राज्यांत भितर सरची नात. ह्या संवसारान जियेतना आमकां ल्हानवीक कर, आमकां सादी कर, आमकां खालती कर, आनी हे भाशेन सर्गींच्या जिविताक आमकां तयार कर म्हूण बापा लागीं आमी मागुया. आसरोदी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावली. आसरोदी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावली. Heaven will be inherited by every person who has heaven in his soul. आमच्या एक एकल्याच्या काळजान जो देवाचो आत्मो आसा, सर्गीचें जिवीत आसा, मोगाचें जिवीत आसा, तें दिसान दीस आमी वाडोवं. जेजूच्या एकचारान आमी वाडूं, देवाच्या उतराच्या मोगान आमी वाडूं, जेजून दिलेल्या संस्कारांच्या मोगान आमी वाडूं, आनी हे भाशेन सर्गींच्या जिविताक तयार जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. आसरोदी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावली. आसरोदी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावली. My home is in heaven. I am just traveling through this world. हो संवसार म्हजें सासणाचें बिराड न्हय, पूण म्हजें सासणाचें बिराड जावन आसा स्वर्ग. हें आमी एक एकल्यान ओळखून घेवंक आनी आमच्या संवसारांतले दीस आमचे दोळे सर्गींच्या राजाचेर दवरून सारूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. आसरोदी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावली. आसरोदी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्या सावली. जेजून म्हळां, हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर हांव आयलां. जेजू आमचें जिवीत म्हूण आमी दर एकल्यान मानून घेवंक. जेजू दाख वेळ आमी फांटे म्हूण आमी ओळखून घेवंक आनी जेजूक सदांच आमी चिटकून रावन सर्गींच्या जिविताची वाट आमी चलोव म्हूण देवा लागीं आमी मागुया. आसरोदी देवा,
लिपोय माका घालून तुझ्या पाकट्या सावली आस्रोदी देवा लिपोय माका घालून तुझ्या पाकट्या सावली स्वर्ग म्हळ्यार बरोबर जियेवप स्वर्ग म्हळ्यार भावपणाचें जिवीत मोगाचें जिवीत एकचाराचें जिवीत स्वर्गार आमी एक एकलीं वचोना पूण आमी बरोबर वेता आनी ह्याच खातीर स्वर्गीचें जिवीत जोडूंक आमी एकामेकाक आदार दिवं दुसऱ्यांच्यो अस्कोतायो उण्यो करूंक तांचेर जैत व्हरूंक दुसऱ्यांक आमी आदार दिवं दुसरी म्हाकाय म्हज्या अस्कोतायांचेर जैत व्हरूंक आदार दितात हें हांवें ओळखून घेवं आनी हे भाशेन एकामेकाच्या हाताक हात धरून आमी सगल्यांनी स्वर्गीच्या जिविताची वाट चलोवंक आमकां आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया आस्रोदी देवा लिपोय माका घालून तुझ्या पाकट्या सावली आस्रोदी देवा लिपोय माका घालून तुझ्या पाकट्या सावली थोड्यो घडयो ओगेपणान सारतना आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या बसत मागुया उदीक करून जिंगोडे देवा सरशिल्लीं पयस गेल्यांत जिंगोडे जेजूच्या एकचारान जियेनांत जिंगोडे मोगाचें जिवीत जियेनांत असल्या बसत मागुया आनी जेजूच्याच मागण्यांतल्यान सगली आमची मागणी बापाक उबारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवारा घडटा जाल्यार दिमी घालून जेजूचो आशिर्वाद आमी आमचेर मागुया Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart.